नमस्कार. CCR TV, the channel of God's लवाच्या स्टुडिओतल्यान तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो नमस्कार आनी येवकार. फुडाराची दिवे ही आमच्या कार्यावळीक. मोगाच्यानो, तरणाटे आमचो फुडार. कलेचो फुडार आसता तरणाट्यांच्या भुजार. आनी धान मोन लावन जेन्ना तरणाटे कोत्ता कलेचो उबार, तेन्ना त्या तरणाट्यांचो आमी मानूंक जाय आभार. ओय, तरणाटे आमचो फुडार. आनी आयज ह्या आमच्या भांगराव्या एपिसोडान आमी एका खास तरणाट्याचे भेटेक या. हे तरणाटे विविध मोळार विविध तासांची व्यक्ती. जाणे कंपेरिंग करून, कांतारां गावून, बरी भुमिका करून, नाचून आमचें काळीज मोन उबारून दवरलां. मोगाच्यानो, पोरुच्या वर्साक पास्काचे परबे उपरांतल्या सोमारा दिसा फुडाराचे दिवे ही कार्यावळ आमी सुरू केली. आनी आयज आमी खुशालकायेन बगता, कित्याक ह्या आमच्या क्षितिजाक 50 एपिसोड जाता. तुमकां आदी फुडेंच सगळ्यांक काळजाचे खोलायतान देव बरें करूं म्हणटा, देवाचे उपकार मानता, देवाचे आभार मानता. आनी ह्या फुडले 50ची शेकड्याची वाटचाल आयच्या दिसा आमी सुरू करता. तर भेट घेवया आमचे तानसिया बाय पेरीस. तानसिया बाय गोवा मेडिकल कॉलेजीन इंटर्न वैजकी मळार शिकप केलां आनी आतां सद्याक इंटर्न कशें वावुरता. आनी तियात्राच्या मळार ताका आमी दोतोर बायच म्हूण फातरता. तानसिया म्हणपाक त्रास जाता, दोतोर बायच म्हणटा. दोतोर बाय, तुज्या जिवितांत वेगवेगळी कला, वेगवेगळे कलेचो संग्राम. तुजे भितर कला आसा. तुज्या लोकां सामकार उबी रावपाक जाता, वा कांतार करूंक जाता, वा कसलो कितें कार्यावळ करूंक जाता. हें पयलें केन्ना थावें जालें? पयलेंच आमी इगोचे कडेच रावता, सो वी वर व्हेरी एक्टीव इन चर्च. इगोचेन एक्टिविटीजांनी आमी सामकी फुल्ली इनवॉल्व, आमची फॅमिली. सो क्रिसमस प्रोग्राम जाता तेन्ना आय थिंक आय वॉज जस्ट 3 when I first went on stage. So Christmas program आणि पार्ट घेवन so that time I realized, okay, first time उच गेल्ले तेन्ना I did well. I got a lot of appreciation. But मागीर that's how मागीर stage. तुझ्या घरांत कोण कलाकार आसा? कलाकार आसतात सगळीच कलाकार. एज इन प्रोफेशनली कोण ना आमच्या फॅमिलीन तियात्रीस कसो. बट या सगळ्यांनी तो इलो गुण आसाच. तुझो डॅडी कांतार करता बरो? डॅडी कांतार डॅडाक बरो वॉयस आसा, ही सिंग्स. तुझो भाऊय संगीतकार? म्युझिशियन, या, ही प्लेज द ई फ्लॅट हॉर्न. ओके. एंड ही इज ऑल्सो, ही नोज द ट्रम्पेट ऑल्सो, आणि कीबोर्ड ऑल्सो ही नोज. तुवें संगीताची शिकप केला? या, कला अकादमीन शिकताले? या, कला अकादमीन वायलिन शिकताले. वायलिन शिकताले. सो इगोर्जेन वायलिन वाजयता केन्नाय? हय, वाजयताले. नॉट मच नाव, पूण पयलें वाजयताले, मिसाक वाजयताले. आतां लेस जालें. ही कला घेवन माचयेर कशें पावलें तूं? इगोर्जे कडेन कार्यावळी कोत्ता, कार्यावळी कोत्ता माचयेर कशें पावलें? सो इगोचे कडेन कोत्ता तेन्ना आय वॉज जस्ट 3 or 4. मागीर आय स्टार्टेड विथ अ फॅशन शो. देन आय वेंट इन टू डान्सिंग. मागीर वन एक्ट प्ले केलो आफ्टर लायक a few years. So I was like 7 or 8 that time. आणि आमचो कोरमोयेचो एकलो साल्वादोर फेर्नांडीस, तो जॉली बॉय म्हणून वखता तेका, तो कॉम्पिटिशनाक तियात्र घालतालो. सो ताणें म्हाका पयलें स्टेजीर आमचे इगोचे कडेन, आनी तो म्हणूंक लागलो आमच्या गांवान आसा टॅलंट, सो वाय नॉट. सो ताणें म्हाका आपणाच्या तियात्रान घेतलें. एंड दॅट वॉज माय फर्स्ट तियात्र. आय वॉज व्हेरी यंग, आनी ही मेड मी सिंग दी ओपनिंग कोरस. सो ताच्या तियात्रान, तो फोटकिरो म्हणून तो तियात्र. I was in the 5th standard. 5th standard. Yeah. So तो माझो पयलो तियात्र जालो. पयलो तियात्र भुरगें तूं? या. पूण
वैजकी म्हणा शिकप कोत्ता म्हणटच इंटेलेक्ट विल बी क्वायट ब्रायट. ह्या पयल्या तियात्राचो ओपनिंग कोरसाचो जो म्हटला तुवें कितें उड आसा तुका? I was in fifth. First few lines, 4 लायनी maybe. प्लीज बघाचार तुमचे खातीर तुमचे मुखार तानसिया बाय पिरीस. तूं कांतार कोत्ताना सदांच आनी तूं म्युजिका बारा कांतार कोत्ता पूण आयज तुका दिवंक आमकां म्युजीक ना पूण लोकांक तुजो स्वादीक ताळो आयकोंक येवंक दी. तुमचे मुखार तानसिया बाय पिरीस. Ja cantarazo, niña corat moja cristałani. Orsak chalistis, curta un sacrifice cores machadisani. Tu grace mascaina, tore soro piona, upas que latani. Cores cobar zatots, Easter Sunday ye tots, kushal zatawami. खुशाल कित्याक बंद जालें तें स्टार्ट करूंक मेळटा परत. एकदम बरो हितून. त्या उपरांत पयले तुजें इस्कॉलांतलें जिवीत इस्कॉलान आसतना कशें चलतालें? इस्कॉलान आय वॉज व्हेरी एक्टीव. खंय वेताली तूं इस्कॉलाक? इस्कॉलान मेरी मॅकलेट पेंजीम. सो थिंगा आय थिंक दॅट वॉज द स्टार्ट. दॅट गेव मी अ बेज कशें. सो एक्टिविटीजांनी जायते पार्ट घेतालें एंड माझ्या वांगडा आसा द मेन फोकस ऑफ इट वॉज लायक द मोनोलॉग्स. I used to take part. माझ्या टिचरींनी बा they used to let me go forward. So in 7th standard I think, yeah, 7th. Then So इस्कॉलांनी monologues? Yeah, Skolani. Then they sent me for taluka level. So there I won the 3rd place and I got selected for the state level. So the next year I participated art and culture tanche torfen. So in state level and magir I got the 1st place all Goa. Yeah, so monologues was one thing. इनामा जिखपाची तुका भुरग्यापणारसून सो आनी इस्कॉलान कांतार बा कोत्ताले? Kantar as such na. I was mainly into this acting and all. So monologues and all. Ani in board of honor and all. So much strict. Okay. Into that. Ani writing sort of essay writing competitions and all that. Te. Pun singing ache tenna maka titla yana. I never thought I would be singing. त्या उपरांत तूं मुखार सरलें इस्कॉल जातूस हायर सेकंडरी. Yeah. थिंगा कांताराचो घोस्त आयलो. खंय केली हायर सेकंडरी तुवें? Don Bosco high secondary Panjim. No, tinga actually not much science students we were, so amka activities and title nahle. But dance, I took up dancing that time. Live wire is like some famous the amche Don Bosco, it's a famous event. So in that, yeah, dancing we won the 1st place in the group dance and all. So Don Bosco no tanna singing tanna not that much. But then towards the end of studying in Don Bosco, no, then Goincha Avaz came up. So then came singing. Then तू गोंयच्या आवाजान पावले आनी तुवें फायनलिस्ट जावंक पावले तूं. Actually तेन्ना म्हाजो पार्टनर Josiah Herbello. So he was in 10th, I was in 12th. So we got selected, but magir it was clashing with exams. So that year we got selected, but we didn't sing. So the next year we went again and again we got selected. So that time we sang. Okay. We were finalists. एक्टिंगाच्या वाटेन हे जालें तुजें कांताराच्या वाटेन मुखार पावलें आनी कांताराच्या वाटेन तुका आनीकूय एवॉर्ड्स मेळ्ळे न्हू आमचे तियात्र अकॅडमी कडच्यान. Yeah. So then after Goincha Avazut I started taking part ते कांताराचे दायज कॉम्पिटिशनां जाता तियात्र अकॅडमीचे हितून. सो तितून इन डुएट एंड ऑल म्हाका मेळ्ळा बेस्ट डुएट अवॉर्ड. पोरूच्या वर्सा बेस्ट दुओ मेळ्ळा. पोरूच्या वर्स बेस्ट दुओ आनी क्वार्टेटाकूय आमकां मेळ्ळा. सो इट्स ग्रेट. तुजें सिंगींग सायड बरें चेरिश्ड जालां. या. एक्टिंगाचो गुण कसो आयलो हितून? Acting, I think expression came from comparing. So acting घेवच्या आदी कंपेरिंगान आसलें तूं पयलें? I started with comparing actually. I think. आनी कंपेरिंगाची सुरवात मूळ खंय पडलें? मूळ सांगचें म्हणल्यार घरानूच जालें. म्हज्या कजनाचो फर्स्ट होली कम्युनियन आसलो एंड माय आंट तेजी मामी म्हजी मामाची बायल मामी. सो ती म्हणूंक लागली कंपेर बा हाडूंक कित्याक जाय आमगेर तूं टॅलंट आसतना वाय नॉट यू गो अहेड यू डू इट. आय सेड नो. I was in 8th or something. I was small that time also. So I sang no, not. And they had a grand party, and I said no. But then no, she pushed me forward. It's like no, go do it.
So and okay, so I said fine, I'll do. So started with a family party comparing. So ते झालं बरें and she said, see, you can do it. After that in school, Mary McLeod magir I compared the annual day function of our school. Bishop was our chief guest and all that. So that was another comparing thing. And from that time onwards, I realized ki makode jata comparing korunk jata. So through that expression on stage. कंपेरींग म्हणटा आसतना तुजे कंपेरींग पळोवपाक म्हाकाय भाग फाव जाले आनी आमच्या कार्यावळीची तुवें कंपेरींग केलां. आमचे CCR स्टुडियो टीव्हीच्या सेकंड एनिवर्सरीक म्हज्या वांगडा कोंकणीचो तुवें कंपेरींग केलां. तुवें आनीक हें केलां डायसिजन लेवलार कॅटेकॅटिकल सेंटर तो खंयचो TCCचो गोल्डन जुबली गोल्डन जुबली हय. सो गोल्डन जुबलीक फादर रोमियो डायरेक्टर ऑफ DCC. सो तो म्हणूंक लागलो हांव दोतोरपा शिकयता. सो म्हाजें येवप वचप आहलें तेन्ना आनी त्या वर्सा हांव कोर्सूय करतालें कॅटेकिस्टाचो कोर्स जेजूचे संदेशकार कोर्स. सो तेन्ना तो एक्चुली तेणें म्हाका ते आमी ओवरनायट वयता पळय कॅटेकिजम टिचर्स. सो तेन्ना ही म्हाका अनुभव शेअर करूंक लायलो तेणें ऑन द स्पॉट. सो आय डीड दॅट आनी तेन्ना बिशप सामको इम्प्रेस जालो आनी ही डिडंट नो दॅट आय कॅन डू. तेणें बेश्टें हें म्हाका वकोता म्हूण म्हाका करूंक लायलें. सो तेन्ना तेणें पळयलें म्हाका दॅट आय कॅन रियली डू वेल. सो तेन्ना मागीर तेणें म्हाका सांगलें नो नथींग डुईंग गोल्डन जुबली कंपेरींग तूच कर. एंड इट वॉज ट्रुली ग्रेट. आनी अगेन बिस्माच्या सामकारांत जालें तें बिशप तुजे मॅरी मॅक्लेड third time performing in front of Bishop. And then I remember he said golden goal because of golden jubilee. So then and comparing from then onwards there was no looking back. आणि आमचो पयलो अंतरराष्ट्रीय तियात्र संमेलन जालें ताची संपादनेची कार्यावळ मेन फंक्शन ताची तुवें सूत्रसंचालन केलें आनी खऱ्यांनीच बरें जालें. लोक वाखाणटा ताका. तानसिया बाय जेन्ना तूं कंपेरींग करता कसल्यो वस्तू तुवें तुज्या मनान दवरच्यो पडटा? वस्तू म्हणजे फर्स्ट थिंग इज स्पॉन्टेनिटी, liveliness. That joy first should be on your face in yourself, then you can spread it to others. So बरे उमेदीन तुवें केलें जाल्यार दुसऱ्यांकूय उमेद येता. Because comparing is like the main part of any function, right? So any program. तूं प्रोग्रामाक उबारून दवरतलें जाल्यार तुजें comparing should be really good. तूं स्क्रिप्ट रेडी करता? स्क्रिप्ट म्हणजे एक्चुअली आय डोंट लायक पूण आउटलायन रेडी करता बिकॉज दॅट इज इम्पॉर्टंट. फ्लो मेळोंक जाय न्हू. सो फ्लोवाक लागून हांव आउटलायन रेडी करता. म्हणजे फर्स्ट हें जातलें तहें चीफ गेस्ट दीस दॅट आय टेक दी ऑर्डर. सो तेजेर मागीर ऑन द स्पॉट स्पॉन्टेनियस करूंक म्हाका लायक. स्पॉन्टेनिटी एंड जोवियलिटी चड गरजेची. या एंड ऑल्सो ह्युमर. तुज्या वैजकी मळा वयल्या शिकपांत आतां जेन्ना आमी वैजकी मळा वयल्या मनशांक पळयता ते चडशे सिरियस आसता. तांचे हितून ह्युमर ना, तांचे हितून जोवियलिटी ना. वॉट यू थिंक इज द डिफरन्स इन दॅट? तुका आसा? अशें ना पूण इट्स जस्ट द वर्क प्रेशर दॅट कीप्स यू ऑल सिरियस एट दॅट मोमेंट. इट्स नॉट लायक मेडिकल स्टुडंट्स आर नॉट jovial at all. They are also very fun loving. They also want to enjoy life. But in the beginning itlo pressure asta tencher ani tasks are too many, so that burden is on the head. So the seriousness eta magir. Otherwise even we are jovial as human beings. मेडिकल म्हणटा उगड आसायलो. आमी आतां कांतार कोत्ता न्हू. तुवें 4 लायनी म्हटले. हालींच तुवें जायती कांतारां केल्या. दोतोरबाई तुजो ताळो एकदम स्वादीक आयकूंक बरो दिसता. हालींच्या दिसांनी तूं जायती कांतारांय म्हणटाय तियात्रांनी जे तियात्रांत तूं आसा. जायती तुका एवॉर्ड मेळ्ळ्या कांतारांक. खंयचे आतां कांतार करतले तेज्यो 4 वडी? ओके, आमच्या तियात्रांतलो लँटन ड्रामा रिसंट मोस्ट. सो तितूंतले म्हाजो सोलो. देवाचे पोदवेक म्हणटा शिमेरा सोना, देवा पोदवेचो मनशाक तावतो मेळोना, मुनीसेक मोठीन चिंता, चिंतो फळादीक जायना, करतोच तें पाप, देव दिता जाप, मनशा चिंतो पावना. काट कित्याक तियात्रांत आमकां फुडार चलोवचो आसा. कांतार म्हणटा आसतना आतां एक्टिंगाक
एक्टिंगान कशें पयलें तुवें म्हटलें 3 वर्सांचें आसतना स्टेजीर पावलें पूण त्या उपरांत एवरी इयर स्टेजीर पार्ट घेत रावलें हांव इन आमचे इगोजे कडेन सो मागीर तो साल्वादोर अंकलान आपणाच्या तियात्रान घेतलें त्या उपरांत म्हाका आफ्टर गोंयचो आवाज बा फादर मिलाग्रिस तो पॅरिश प्रिस्ट ऑफ पेंजीम तेन्ना पातकूर आसलो सॉरी सो ताणें थ्रू माय पार्टनर जोसाया तो पणजेचो सो ताणें आमकां सिंगींग करता तें पळयलेलें आनी सो ताच्या तियात्रान तो कॉम्पिटिशनाक घालता तियात्र सो ताणें आपणाच्या तियात्रान म्हाका व्हेलें सो ताजो तियात्र आहलो तेन्ना फर्स्ट आय डीड नॉट गेट इन टू एक्टींग पयलें फकत सिंगिंगाक गेल्लें हांव तियात्रान ताच्या सो मागीर नेक्स्ट इयर मागीर ताणें म्हाका एक्टिंगाकूय घातलें हय सो मागीर आनी म्हाका दिसता पयल्या पावटी हांव तेन्ना तुका वळखो नासलो पूण तेन्ना तुजो तियात्र हांवें पळयला तो आय वॉज अ जज फॉर दॅट कॉम्पिटिशन आनी म्हाका दिसता मॅरीट सर्टिफिकेट मेळ्ळा तुमकां डुएटाक तेन्ना मॅरीट सर्टिफिकेट मेळ्ळें तेन्ना त्या हितून एक्टिंगाक कितें फर्स्ट रोल कसलो जालो फादर मिलाग्रिस फर्स्ट रोल म्हाका बाय चान्स मेळलो तो एक्चुअली आनी कोण कोत्तालो तो बट ड्यू टू सम सर्कमस्टान्सीस ते करूंक पावंक ना कॉमेडी इट वॉज या इट वॉज कॉमेडी आनी फोन येयलो म्हाका आनी फ्यू डेजूच उरलेले हां परफॉर्मन्साक आनी रिप्लेसमेंट लायक इट वॉज सो फादर म्हणूंक लागलो कोत्तेले आनी ओके फायन आनी ते म्हाका लायकींग आहलें पयलींसान तियात्रांनी एक्टिंग करपाचें बट आय नेवर थॉट कॉमेडी करूंक पावतलें आनी इन द फर्स्ट प्लेस सो तितून घेतलें आनी केलें जालो बरो जाली कॉमेडी केलो आनी कसलो रोल केला तुवें ना that's after that directly then into your drama and then tragic role अनुच्या वर्साक वच तुवें तशेंच कर तुज्या हातान रोल पडलो हाव वॉज इट पयलो एक्सपिरियन्स कित्याक ह्या आदी तूं नॉन कमर्शियल एक्टर्सां बारा काम करतालें आतां तूं कमर्शियल एक्टर्सां वांगडा सगळे आनी व्हडले एक्टर्स वॉट वॉज द फील सी फर्स्ट हांव खरेंच म्हाका सांगचें म्हणल्यार भिरांत दिसलेली फर्स्ट पयलींच कित्याक आमच्या एक्टरां बारा इट वॉज ओके लायक आनी फादर बा आमचो तो बरे भाशेन सांगतालो एन ऑल दीस टू टेल बट आतां प्रोफेशनलां बारा कशें एक्टींग करपाचें कितें दे वॉट दे विल थिंक अबाउट मी इन दॅट सो ते कॉम्प्लेक्सिटी लायक सो बट एक फावट प्रॅक्टिसी स्टार्ट जाल्यो आनी तेंच्या बारा मागीर उलोवंक बी लागलीं आनी ड्युरींग प्रॅक्टिसीस ती हेल्प करताली एन ऑल सो तितून विथ दे आर गुड कंपनी एंड दे आर गुड एडवायस एंड सजेशन्स आय डीड वेल सो तुवें मुखेल भुमिकाय केली आनी ह्या तियात्रान 3 कांतारांय म्हणली आनी एक सारको हॅक्टीक लायफ जालें आसतलें तुका न्हू all credits to my director so because you showed confidence in me so that's how I went ahead ata did well seeing life ahead we know one thing for sure तुज्या वैजकी मोळावेलें काम won't permit you to be much into theatre पूण तियात्राची ओड आहा तुका न्हू करूंक दिसता कांतारा करूंक दिसता सो तियात्रा भायर तूं फकत हेंय करता न्हू आमचें कितें म्हणटा तें कॉयर आसा तुमचो या आमचो कॉयर आसा रेझोनेटिंग मेलोज प्रोफेशनल कॉयर या कमर्शियल सो आमचो कॉयर आसा तितून लॉट ऑफ कॉयर्स वीव डन स्टार्ट जाताच तो म्हणजे फेमस जालो इमिजिएटली सो जायते कॉयरूय येवंक लागले एंड देन मातशें डिफिकल्ट जावंक लागलें आतां नाव सिन्स द इंटर्नशीप हॅज स्टार्टेड न्हू मातशें त्रास जाता बिकॉज आय कांट लीव एंड कम न्हू क्लासीस आसता तेन्ना ओके आय कॅन टेल सर आय विल कम बॅक वॉट एवर सो तेन्ना ओके जातालें म्हाका वचोंक मेवतालें कॉयरांक बट आतां मातशें त्रास जाता बट वेन एवर आय कॅन न्हू ऑफ ड्युटी बी आहा तेन्ना वयता कला देवाचें देणें कितें म्हणचें आसा तुका ऑफकोर्स देवाचें देणें आनी ट्रुली गॉड्स गिफ्ट आनी तुका तें देणें आसा so you have to make good use of it so God has entrusted something in your hands you can't let it go into waste so you have to make use of it so that's what I'm trying to do तूं थोडे इंग्लिशी उलयता आतां पूण तुजी कोंकणी एकदम बरी आसा न्हू तूं कोंकणी सेवादोर बरयता तुजे सेवादोर मीस पुस्तकार छापून आयिल्लें आसा DCCच्या म्हजें आसा तातूंत हय वच तुवें तशेंच कर आमचें रिसेंट थिम्साचेर आसा आनी तातूंत तुजी कोंकणी एकदम बरी आसा थँक्यू तूं लिटरेचर बरी बरयता
ह्या बाबतींत आतां फुडें कितें वचपाचें आसा बरोवपाचें कामांत कितें आसा प्लॅन्स? बरोवपाचें आय लायक लिटर्जीज बा म्हाका बरोवंक आसा उमेद आसा बिकॉज वी आर व्हेरी इनवॉल्ड एज आय टोल्ड यू आमची फॅमिली व्हेरी इनवॉल्ड इन चर्च एक्टिविटीज सो तें आहा आवड आसा लायकिंगूय आसा बट टायमाक लागून मातशें ह्या सगळ्या वावराक तुका घरा कडेन तुज्या घरच्यांचो कितलो तेंको सपोर्ट आसा? तांकां फूल सपोर्ट आसा लिटर्जीज एंड ऑल हॅज ट्रुली कम फ्रॉम मम्मा ती बरयताली सगल्याच्या काजरांक वाड्याचेर हे ते ती लिटर्जीज बरयताली सो ते म्हाकाय लागून कसो दिसता देन सिंगींग डॅडा हॅज अ गूड वॉयस तो सिंगींग बाबा इज अ म्युजिशियन सो आसा फॅमिलीनूच आसा कशें घरा कडेन आसता तेन्ना तुमी चोगाय वांगडा आसता तेन्ना माहोल कसो आसता घरान? तियात्र जाता आमगेर बिकॉज ऑलवेज दॅट फन जॉय इज देर सामकी कॉमेडी बा जाता आमगेर घरानूच डायलॉगां बा घरा बरी जाता तूं कांतार कोत्ता तूं कंपेरींग कोत्ता तूं एक्टींग कोत्ता ह्या खातीर तुज्या अभ्यासाचेर केन्ना असर पडला? हाव डू यू स्टँड इन कॉलेज एग्जामीक निमणे येतात दुसरे कितें ना आय डोंट लेट ऑल दीज थिंग्स अफेक्ट माय स्टडीज शिकपाचेर म्हज्या केन्नाच वायट असर जावंक ना बिकॉज ऑफ माय दीस सो इतल्यो एक्टिविटीज कोत्ता तरी आसतना टॉपरूय जाता तूं बाय गॉड्स ग्रेस आय म्हणजे ऑलवेज जोर त्या जाग्यार ती वस्त केल्यार एकामेका कडेन ती मेतेर जायना ना आनी तूं तर कल्चरली इनवॉल्ड विथ ऑल दीज एक्टिविटीज तुका आनीकूय बरे तरेन शिकपाक उमेद मेळटा. Actually even I feel that when you're involved in more of these things also because mind divertूय जाता leisure also is there and they are studying also then you can focus more शिकपाचेरूय मन लावपाक आनीक उमेदूय येता so it's not like you get distracted or deviated तहें कांय ना actually I feel more interested in studying after I've done my quota of entertainment and activities so I feel good. तुजी आवय टीचर अकिला केन्ना म्हणूंक ना घरा कडेन इनफ ऑफ दीस एक्टिविटीज आतां मातशें शिकपाचेर तूं शिकप करीच ना आतां मातशें शिकोंक लाग ना नॉट बिकॉज ऑफ स्टडींग शिकपाक लागून केन्ना म्हणूंक ना बट अहें तियात्रांनी कित्याक बाय अहें म्हणटा ती बट नाव सिन्स फादर मिलाग्रेस फादरीच्या तियात्रांनी इट्स ओके सो तेन्ना धाडलेलें म्हाका नाव इट इज लँटन ड्रामा सो ओके देवाचें काम जाल्यार वचतो हें म्हणटा ती सो सपोर्ट आसता तुका? हय नॉट लायक आय एम टोटली पुल्ड बॅक आसा शो जातूच बट डॅडी येतलो तुका व्हरपाक डाडाचो तो पयलो हुस्को बाबा तुका हुंय वचोंक जाय हुंय शो आसा आय वील ड्रॉप यू तो मागीर व्हरोंकूय येता पावोंकूय येता तें सगळें डाडाचेर पावलें. बाय ह्या ल्हान पिरायेर खूब कितें तुवें मेळयलां एवॉर्ड्स इन सिंगींग आतां एक्टिंगाक म्हज्या तियात्रान वच तुवें तशेंच कर इट वॉज अ ग्रेटेस्ट एसेट तूं आसप म्हणजे एका ग्रुपान एका डायरेक्टराक एसेट तो सगळेच वाटेन कितें करूंक जाय. I would interrupt and I would take this opportunity to thank you also for giving me that much needed push in this field. कंपेरिंगाक तर तूं खूब मुखार आसा व्हडले प्रोग्राम्स तुवें कंपेर केल्या तुका तुज्या फुडल्या जिवितान खूब येस आवडटा. हांवें जाणा जावन हो मुद्दो घातलेलो लिटर्जी बरोवपाचो आनी हांव जाणा ह्या विशयाचेर तुजें एक पुस्तकूय भायर सरचें आसा. दोतोरबाई तुका सगल्या तुज्या फुडल्या जिवितांत जें कितें तूं तुजी कला वापरून देवाचे मोहिमेक वापरता हे कलेक वरवीं तुका खूब येस आवडटा आनी हे कले वरवीं तुजें वावरूय उदीक फुलोवन येवन दी वावराच्याय मोडार तूं परजळून दी जशें तूं कलेन परजळता तशेंच वावरांनी परजळोंक आमचे आवडे. वेळ जालो उलयता वेळाचेर भाणूच कळना पूण वेचे आदी तुजो आमकां ऑटोग्राफ. दोतोरबाई
तुज्या ऑटोग्राफा खातीर देव बरें करूं. शेवटाक कितें सांगचें आसा तुका? CCR टीव्हीक काळजाचे कला एकतान देव बरें करूं म्हणटा म्हाका ही संदी दिवंक आनी तुका चड करून आनी तुमची ही कार्यावळ चलून आयज 50वो एपिसोड हो म्हाका एक व्हडलें भाग कशें 50व्या एपिसोडान येवंक. सो तुमकां बरें हें सांडता फुडाराचे दिवे हे कार्यावळीक आनी काळजाचे कला एकतान देव बरें करूं. आनी तूं एक बरें कांतोरिस्ट. कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू ऑल. तूं एक बरें कांतोरिस्ट म्हणटूच जेन्ना आमी केक कातुत्ता म्हाका दिसता कांतार तुवें करूंक जाय. म्हाका न्हू निरोप घेवचो वेळ आयलो. पूण जेन्ना एक ओकासें आसता जेन्ना एक मिलाचो फातोर मायलस्टोन आमच्या जिवितांत येता तो आमी सेलेब्रेट करता, तो आमी मनयता. आनी आयज आमचो 50वो एपिसोड आमच्यान कशें मनयन आसतना राव येता आनी कशें मनोवया. शॅम्पेन फोडून स्टुडियोंत फोडूंक जायना. तो स्टुडियोंत आतां आमी ह्या 50व्या एपिसोडाची 50व्या आमच्या भांगराळ्या एपिसोडाची आमी खुशालकाय वाडोवंक आतां केक कातोरया आनी त्या वांगडा तुमी आमचे खुशालकायेन वांटो घेयात. Congratulations and celebrations. We want the world to know we're happy as can be. Congratulations and jubilations. We want the world to know we're happy as can be. We want the world to know we're happy as can be. देव बरें करूं. मोगाच्या न्हू 50 एपिसोडांक तुमी आमकां तुमचो सांगात दिलो, तुमचो मोग दिलो, तुमचे कमेंट्स दिले, फोन करून आमची उर्बा वाडयली. काळजाचे कला एकतान दर एकल्याक तुमकां खेरीत करून परदेसांत आसलेल्या आमचे भाव जे फोन करून मुजरत एक इंटरव्यूची, एक भेटेची, एक एपिसोडाची आमची तुस तोखणाय करतात. तुमकां सगळ्या काळजाचे कला एकतान देव बरें करूं म्हणटा. अशीच कोंकणी भाशेच्या मोगान रावया, अशीच कोंकणी संस्कृतायेच्या मोगान रावया, अशीच कोंकणी तियात्राच्या, कोंकणी फिल्माच्या, कोंकणी भाशेच्या मोगान रावया आनी पळोवंक विसरो नाकात. दर सातोळ्याक फुडाराचे दिवे. मेळुया फुडल्या सातोळ्यांत. ते म्हणसर मोग आसूं.